म्हज्या मोगाळ नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सींत रावतल्या आवय बापायंदो आनी जे SSC परिक्षेक बसलेले त्या भुरग्यांदो काल तुमचे SSC परिक्षेचो निकाल जालो, रिजल्ट जालो. म्हजे कडेन 2 पेपर आहात. एक पेपर नावीन टायम्स, एक पेपर हेराल्ड. नावीन टायम्स म्हणटा पास पर्सेंटेज 94.5%, जाल्यार हेराल्ड म्हणटा 94.51%. आतां चिंतात, हे रिजल्ट डिक्लेअर करपाक गोवा बोर्डाच्या चेअरमॅनान एकूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. हे रिपोर्टर त्याच प्रेस कॉन्फरन्साक आसले, पूण 2 पेपराचेर सांगतना तांचे कडेन मिस्टेक जाल्या, कोणा कडेन तरी. आतां कोण सारको ना तें हांव सोदूंक वचना. हें तुमकां सांगपाचो हेतू कितें? फेल्युअर कोणा कडेन जाता. आतां तुमचो रिजल्ट जाहीर जातकच थोडी जाणां लिमिटे भायर खुशाल जाली आसतली. खुशाल अजून पासून तांचे हांगात बसना आसतले तांचे खुशालकाय, इतली खुशालकाय तांकां जाली आसतली, कित्याक तांणी परफॉर्मन्सूय एक्सलंट केला आसतलें. थोड्यांक एश मेळ्ळा आसतलो, पास जाल्यार रिजल्ट बरो आयला, तरी पूण तांकां तितलें बरें दिसना, कित्याक घडये ते चिंततात आपल्यान आनी इल्लें बरें करूंक जातालें. आनी निमाणें जे कोण हे परिक्षेक तांकां येश मेळूंक ना. हांव तांकां फेल्युअर म्हणना, हांव तांकां म्हणटा जांकां हे परिक्षेक येश मेळूंक ना. हांव पयलो उलयतां हे तिसऱ्या ग्रुपा कडेन, जे भुरगे की भुरगीं, चलयो चले परिक्षेक नापास जाल्या. म्हज्या मोगाळ भुरग्यांदो, म्हाका कळटा तुमचे मतींत कितें चिंतना येतात आसतली. थोडी तुमी चिंतता आसतली आमी जिवितांत हारली म्हणून. तुमकां हांव एकूच सांगता, failure is a stepping stone to success. म्हणल्यार आमी हारप हो जावन आसा पयलो पावंडो आमकां येश मेळपाक. सो हारले तांणी अशें चिंतूंक फावना की आमी जिवितांत हारले, आमचे कडेन कांय जायना. तुमकां आवय बापाय किणटलेत, म्हणटलेत की तुमचे कडेन SSC सुद्दां पास जावंक जावना. तुमकां फ्रेंड्स आहा ते मातशे पयस कोत्तलेत की आमी बरे मार्क्स घेवन पास जाल्या, आमकां डिस्टिंक्शन मेवलां आनी तो पयरे फेल जालो. असलें वातावरण तुमचे सोबोवती क्रिएट जातलें आनी एक फावटी तुमकां दिसतलें हे संवसारांत रावन कितें. असली ह्या वेळार चिंतना तुमी तुमच्या मोतींत हाडपाची ना. तुमी चिंतूंक जाय, हे फावटी तर हांव नापास जाला, हे फावटी तर हांव फेल जाला, म्हाका सेकंड चान्स आसा, म्हाका आनीक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, आनी हांव हे फावटी प्रयत्न केला त्या परस तिब्रादान चोब्रादान प्रयत्न करतलो, आनीक जे म्हाका आयज लोजयेंत घालतात तांच्या परस हांव शायन जातलो. ही चिंतना तुमच्या मोतींत हाडपाची तुमी गरज आसा. आनी जायते सोंपेपण आसा. आज तुमी फेल जाल्यार तुमकां आनी एक वरस रावची गरज ना. तुमच्यान रिपीट एग्जाम घेवन तुमी पास जावंक जाता. आनी जे कोण खुशाल नात
पर्सेंटेज पडल्या ती घेवन तांणी इम्प्रूवमेंट एग्जाम दिवन तांची पर्सेंटेज इम्प्रूवूय करूंक जाता. पूण हातूंत रिस्क आहा. तूं इम्प्रूवमेंटाक गेलो आनी मागीर तुका पडल्या ते परस कमी पर्सेंटेज पडली जाल्यार तुका लास्ट रिजल्ट कितें मेवतलो तो तुवें चिंतूंक जाय. सो सगळ्या कामांनी जी कामां आमी करतात तातूंत रिस्क आसताच. सो हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागता जी भुरगीं नापास जाल्यात तांचे कडेन देर इज ऑलवेज अ सेकंड टायम फॉर यू. You are just how many years old? 15, 17. You have not even reached the first quarter of your lifespan. म्हणजे 100 वर्सां तर मनशाचें लायफ जायत, तुम्ही 25 वर्सां देखून जियोंक ना. 10, 12, 15 वर्सां तुम्ही जियल्या आनी खूब जियोवपाचें उरलां. सो आतांच हार मानपाचें तुम्ही ना. तुम्ही हार मानूकच जायना आनी तुम्ही हारूंकच ना. तुम्ही फक्त एक पावल चुकला. सो गोट बतीन धरात जे नापास जाल्यात तांणी आपणें चिंतपाक जाय आपणाक फुडार आसा. आपणें जे करूंक ना ते आपण करून दाखयतलो. आनी हांव सांगता तुमकां तुमी तर अशें चिंतून डिसिजन घेयत जे डिस्टिंक्शन एक्सलंट घेवन पास जाल्यात तांच्या परस बरें तुमी करूंक शकता. आतां पयली क्लास जे बरे मार्कान पास जाल्यात त्या भुरग्यांक आनी ते आवय बापायक हांव सांगता आवय बापाय न्हू तुमच्या भुरग्यांक कीण नाकात. हांव जाणा 98.8 देखून पडल्यार आवय बापाय विचारता ते 0.12 कित्याक पडूंक नाका म्हणून. म्हाका दिसता थोड्यो आवय बापाय विचारतल्यो 100 आउट ऑफ 100य पडले जाल्यार 101 पडूंक कित्याक नाका म्हणून. आनी तुमी तुमच्या भुरग्यांचेर अशें विचारतकूच इतलो दबाव घालतात तांकां शिकोवपूच नाका जातलें. देखून आवय बापायक हांव सांगता भुरगो फेल जालो काय नापास जालो त्या भुरग्याक कीण नाकात. त्या भुरग्याक सकल करून दाखय नाकात. ताका अशें फिलींग दिनाकात की तूं गूड फॉर नथींग. ताका सांगात की हे फावटी तूं चुकला फुडले फावटी तूं बरें करूंक शकता आनी आमी तुज्या बरोबर आसात. तें गरजेचें. ह्या भुरग्याक जो नापास जाला त्या भुरग्याक सांगपाक आवय बापायन की जेन्ना तूं फुडें पावल मारता तेन्ना आमी तुज्या बरोबर आसात म्हूण सांगपाक एकदम गरजेचें. आनी तेन्नाच तो भुरगो फुडें पावल मारूंक शकतलो. दुसरें जे भुरगे बरे मार्क घेवन पास जाल्यात तुमची स्वप्नां आसात आवय बापायची की आपलो भुरगो हो जावचो आपलो भुरगो तो जावचो पायलट जावचो इंजिनियर जावचो डॉक्टर जावचो. ही तुमची स्वप्नां तांचेर घाली नाकात. तांकां जाय तें करपाक दियात. तुका जाय म्हूण तर भुरगो दोतोर जावपाक गेलो जाल्यार तो फातर जावंक शकता. देखून हांव तुमकां सांगता बऱ्यांतले बरे मार्क्स पडलेलो भुरगो एक बरो टिचर जायना. तुम्ही केन्ना पळयला डिस्टिंक्शन और हाय मेरिटान पास जाल्लो भुरगो केन्ना गूड टिचर जाला. आमच्यो टिचरी आमकां शिकयल्या त्यो डिस्टिंक्शन वा एक्सलंट मार्क्स घेवन पास केन्ना जावंक ना पूण त्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो टिचरी जाल्यो. आनी भुरग्याक हाय मार्क्स पडले म्हूण ताका फोर्स करून नाकात सायन्साक वच दोतोर जाव. दोतोर म्हणटा ते फकत लायफ न्ही लायफाक आनीक जायते वांटे आहात. स्पोर्ट्सूय आतां दोतोरां परस
पयशांनी फुडें पावल्लो आसा. देखून तुमी तुमचे भुरग्यांक लागशिल्ल्यान पळोवंक चड गरजेचें. बाबा आपलो भुरगो कितें लायक करता, ताजो IQ कितलो आहा, ताजो डिसलायक कितें आहा. तुका तर 100 मार्क्स पडल्या पूण तो भुरगो रोगताक पळयल्यार भिता जाल्यार तो दोतोर जावंक फावना. कित्याक दोतोर जाल्यार रोगता कडेच खेळूंक जाय. जो भुरगो हायटीक भिता तो पायलट जालो जाल्यार तो प्लेन पडटलोच. सो जे भुरग्याक जाय तेंच भुरग्याक करूंक दियात. फ्रीडम, हे फ्रीडम एकदम म्हत्वाचें. तुमचे स्वप्नां, तुमची आस आनी तुमचे म्हणटा ते भाशेन ओजें त्या भुरग्यांच्या माथ्यार घाली नाकात. एक ओजें घेवन भोंवतातूच आपलें स्वप्न सोपून आपूण कोण जातलो तें चिंतपाक. थोड्या भुरग्यांनी डिसायड केल्लें आसता बाबा आपूण अमकोच जातलो. थिंगा तर येवन आवय बापाय सांगता ना तूं थंय तें कर नाका, हें कर. हो भुरगो फेलियर जातलो फुडाराक. तो मागीर एक दिसा तुमकां किणटलो हांव इंजिनियर जावपाक सोदतालो, आवय बापायन म्हाका दोतोर केलो, म्हजे कडेन जायना. कितल्यो केसी ह्या वस्तू. सो तुमचे कडेन हांव मागता 95 पडल्यार भुरग्याक सायन्साक घालूंक सोदिनाकात आनी 60 पडल्यार % सायन्साक घालूंक सोदिनाकात. ते क्लासींतूच तुमी तर घालीत न्ही. भुरग्यांक 60% पडला आनी 90% पडला, ह्या दोन भुरग्यांक एक क्लासींत एक टिचर शिकोवपाक लागल्या जायत जाल्यार कितें इम्बॅलन्स जातलें. 90 पडला तो कितें शिकतलो आनी 60 पडला तो कितें समजतलो, हें पयलीं चिंतात. आनी कोणें चिंतपाची गरज आवय बापायनी. जेन्ना तुमी इन्फ्लुएन्स घालून हें घालून भुरग्याक सायन्सांतूच दुखलूक सोदतात तेन्ना तुमी हे तरेन चिंतपाचें खूब गरज आहा. बाबा म्हजो पूत ती धूव 60% पडलेली 95% पडलेल्या भुरग्या बरोबर कशी कम्पीट जातली. ती टिचर 95च्या लेवलार शिकयतली की 60 लेवलार शिकयतली. आनी ती शिकयता तेन्ना भुरगीं ही वायड गॅप आसतना कितें शिकतली हें तुमी चिंतपाचें गरज आसा. देखून आवयक बापायक सांगता रिजल्ट जाले काल, आयज एडमिशनाक धांव नाकात, बसात, भुरग्यांक घेवन बसात, भुरग्यां कडेन उलयात. कोणूय कॅरियर कावन्सिलर तर आसा ताकाय मेळात. तुज्या भुरग्याचो IQ तांकां टेस्ट करपाक लायात आनी तेन्नाच तो खंयचें एडमिशन घेतलो तें थारायात. पूण तें डिसिजन जेन्ना घेता तेन्ना ते 75% डिसिजन भुरग्याचें जावं दी आनी 25% तुमचे इनपुट्साचेर डिसिजन जावं दी. हेंच केल्यार आमची फुडाराची ही भुरगीं फुडाराक बरी जावंक शकतात, बरी शिकलोली जावंक शकतात, शायन जावंक शकतात. कित्याक ती वावरतली ज्या फिल्डांत तांकां बरें दिसता. हांव आलेश फ्रांसीस दाकोस्त, नागवा वेर्ना गांवचो, आमच्या सगळ्या नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या
आवय बापायक जांच्या भुरग्यांनी हे SSC एग्जामीक बरे मार्क्स घेवन पास जाल्यान तांकां सगल्यांक शाबासकी दिता. आनी परतून सांगता जी नापास जाल्यांत तांचे कांयच काबार जावंक ना, तांकांय फुडार आसा. फकत तांणी चिंतपाक जाय दीस फेलियर इज अ स्टेपींग स्टोन टू दियर सक्सेस. हें सांगून सगल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोग आसूं.